बॉयज चालू आसले पयलीं चॅक करता आमी हांकां पळय आयतार हेंचो शी पयर क्लीन करून हांगा झाडां रोयल्या पयर 2-3 दिसांनी परत हे जालें हय हांगा गर्दीशी प्लॅन जाल्लो म्हाजो गेल्यार बरें आमी त्या सायडीन कितें जालां पळय हे पळय हांगा झाडां लायल्या पळय झाडां लायल्या गेल्यार बरें दिसता त्या सायडीन वचपाचो प्लॅन जाल्लो कित्याक असो वचोन कितें करया या आमी त्या सायडीन पावस येयल्यार येयले ओन्ली थिंग म्हाका भंय दिसतालो बिकॉज वचपा ह्या सायडीन ChatGPT विचारलें हांवें कॅमेरा वॉटरप्रूफ येस इट इज वॉटरप्रूफ सेकंड क्वेश्चन विचारलो हांवें एडाप्टर वॉटरप्रूफ नो नॉट वॉटरप्रूफ थर्ड क्वेश्चन विचारलो हांवें ट्रान्समीटर आनी रिसिवर जो मायक हांवें घेतला तो वॉटरप्रूफ नो नॉट वॉटरप्रूफ सो लास्ट फायनल कन्क्लुजन म्हाका तेणी सांगलो की ChatGPT ऑफकोर्स हांव आनी कोणा विचारतलो आमचे बॉयज आसा ते मातशे शक्तिमान सो फायनल कन्क्लुजन म्हाका तेणी सांगलो की कन्सिडर योर कॅमेरा नॉट वॉटरप्रूफ एज यू ऑल कॅन सी काळोख भरपूर जाला खूब आसा तरी आमी रिस्कीट फॉर द बिस्कीट करता सद्या बिकॉज संडे घरा कडेन रावन वेस्ट कशें करतले आमी सो आतां ह्या सायडीन वचपाचो प्लॅन केल्लो हांवें पयलीं म्हाका दिसलो चल बरो आयज सनसेट पळया पयर हांवें सनरायजाचो घातिल्लो भाईन पेडल मारून हांगा पावलो मरे हो ह्या सायडीन मातसो चड पावस भरला सो तरी पळोवया आमी ड्रॉप्स पडटा अशें म्हाजेर 2-3 आनी मातशे चड पडपा लागले आतां पळोवया आमी कितले पयस पावता पळोवया बाबे जाना तो हे भाई पावस येवपा लागलो आतां पळोवया आमी खंय घेवन येता ती गाडी पळय पळय ताका पळय वचपा दिना मुद्दम पळय ताका पूण आमी कितें करतले सांग आमी वयतले आनी आमी अशें वयतले एक बरो असो एक डीप अशी वायल रायडींग लेफ्टान ओवरटेक मारनाका व्हेरी रिस्की ते परस रायटान सायडीक रावा आनी मागीर ओवरटेक मारा बट लेफ्टांतल्यान ओवरटेक मारनाका बिकॉज इफ ओवरटेक मारता तेन्ना ही गाडी अशी येयली जाल्यार डायरेक्ट मिस्टेक तुमची जातली सो डोंट ओवरटेक फ्रॉम द लेफ्ट सायड वेट फॉर युअर सायड एंड देन ओवरटेक फ्रॉम द रायट थँक यू पहिले मागीर ते विचारता आपल्याक बाबा कित्याक आमकां मारता मेसले करतात असले मार पडटलोच न्ही आय्या बरो आवाज येता सो गाडयेक ओ पहिले मागीर म्हणटा पयलीं व्यू पळोवया आमी मागीर म्हणटा आमकां कित्याक मारता और आमकां कित्याक हें करता आमकां क्यों मार रे अशें म्हणटा मेल्ले चलयता अशें मार पडटलो मार कोणाक चुकता अशें चलयल्या तो गोंयकार जावन जाल्यार भायलो सारकें चलोवपा जाय पळय असले मागीर बायकाच आसता ते उडयो मारता वा तशें करता म्हणून बिकॉज कोण ना कोण एकलो काम करता आनी क्लीन करनासतना तशें वयता आनी मागीर उरता आनी मागीर कोण बाबडो आमच्या भशेन येता शो बरो कॉर्नरिंगाच्या उमेदीन आसता कॉर्नरिंगाच्या जाग्यार कॉर्नर जाता ठूम एक एक ठो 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 बरो जाता सो
बरें पडला उदक. थंड. पावले आमी हांगा. ती पळय म्हाजी फटफटी आनी ते म्हाजे हेल्मेट. सो हांव चिंत्तालो आतां म्हाका लज दिसता खूब अशें म्हणपाक, बट हांव तरी संवय करता. आतां आमी वयता. खूब व्हिडिओ काडले हांवें अशें. आतां म्हाका लज दिसता खूब, बट आतां आमी या बिकॉज व्हिडिओ काडले. आतां उलोवन कितें उलयता. आतां नॉर्मली येवपाचो आशिल्लो कसो, बट पावसा खातीर मागीर कॅन्सील केलो. बट हांवें मागीर आसूं म्हटलें येयलो. आतां मातशें काळोख अशें दिसता त्या सायडीन आनी हांव वयता त्या सायडीन, मातसो चड दिसता. बट तरी पावस येयलो. घालपाचें हेल्मेट, कॅमेरा काडपाचो, घालपाचो बॅगान, धांवपाचें. या आमी चालू करुया. या आतां गायज आमी पावस येवच्या पयलीं धांवया. हांसता मात लोक कॅमेरा पळोवन. म्हाका दिसता ती दुसरी गोश्ट, लोक पूण स्मायल करता. ते काकी खातीर, आई खातीर आमकां वयतुतल्यान येवपा पडलें. पडल्यार ढोंयक करून पडटलें आशिल्लें. कांय बरे लोक बरे पीस सोदपाक येता आनी आमी तेंचे पिसाचे पिसीस करता एग्जॉस्टा खातीर. कांय ना. पळय हांकां पळयत राव, फाटल्यान रावया. कोणाचे तरी गाळयो खातले. एकल्याच्या आंगार व्हेली, हे पळय, दुसऱ्याच्या आंगार व्हरपाची, तिसऱ्याच्या आंगार व्हरपाची. एकूच वांगडा 3 जात. आनी पळोवया कितले करता ते. भाईक हेका कोणाक कितें जाता. आतां आमी या कित्याक तांकां कोण ना कोण मारतलो. बेश्ट्या कारणाक आमी भिजतले. स्लो बॉय स्लो. मज्जा येता अशे भुरगे पळयता तेन्ना. बिकॉज एक टायमार आमी अशें पळयताले आनी वाव अशें म्हणटाले, वाव वन डे अशें चिंत्ताले आमी. आनी फास्ट फॉवर्ड टुडे हांव चलयता आनी भुरगे तशेंच धाकले भुरगे पळयता आनी उमेदीन पळयता. जसो हांव पळयतालो लोकांक, दुसऱ्या बायकर्सांक पळयतालो, तसो ते म्हाका पळयता. आनी एक कायंड ऑफ अशें तांकां अशी ड्रीम मेळटा. बिकॉज जेन्ना हांव पळयतालो अशें रायडर्सांक, दुसरे बायकर्सांक, खूब बरें दिसतालें म्हाका. अशें दिसतालें हांव एक दीस देवा, एक दीस हांवूय असो भोंवतलो. मेन मोटो इज तेन्ना धाकलो आसतना म्हाका अशें दिसतालें की बाबा हांवूय एक दीस भोंवतलो तशें हांवें म्हटलें तशें. आनी टुडे आमी करता तें. सो गायज काम करपाचें सोडप ना, काम करीत रावप. हांगा कितें जालें, काम करपाचें सोडप ना केन्नाच ना. काम करीत रावप, एक ना एक दीस टुपूक जातलें. सो मेन मोटो सांगपाचो हो, कितें आवडटा कितें जाय पळय तुमकां करीत रावा. एक ना एक दीस जातलें, फुलफील जातलें, शुअर, विथआउट अ डाउट. एक ना एक दीस शुअर जातलें.
आता आमी या घरा कडेन बेगीन कित्याक मग पावसान भिजपा नाका अंकल हय बाबा तूं वयता ना हांव वयता राव नो आतां भिजतले आनी खूब उरला आतां भिजतले शुअर शॉट आतां भिजतले अभी बिगेंगा बट हम जाएंगा जे पर्यंत मोठो पावस येना ते पर्यंत जाएंगा गर्दी झाली शी वांगडा